welcome to Salad's Kitchen. Let's get cooking. आयज आमी करूया गोवन बीफ आसात. हें करपाक आमी घेतली 1 किलो बीफ, 1 लिंबू, 2 टेबलस्पून विनेगर, 5 ते 6 लसणाच्यो बोयो, अर्दें टीस्पून जिरें, अर्दें टीस्पून काळे मिरयां, 1 इंच तिखी, 7 ते 8 जिते मिरसांगो, 1 इंच आलें, 10 लवंगां आनी अर्दें टीस्पून हळदी पिठो. हांवें फकत 6 जिते मिरसांग घेतल्याय कित्याक ह्यो बट जाय चिली आनी बऱ्यो तीख आसताय. हें सगळें मिक्सरान घालून बरो पेस्ट करपाचो आनी सायडीन काडून दवरपाचें. आतां आमगे बीफ घेयाय आनी तेजे मोठे मोठे कुडके कातराय. चरबी बीन आहा जाल्यार ती काडाय. मागीर एक ल्हान सुरी वो गार्फ घेवन बीफा अशें करून तोपाय. अशें केल्यानी तो मसालो बरो तितून भितर वयता मागीर. आतां एक आयदना बीफ घालाय आनी तेका बरें मीठ लायाय. मागीर थोडो मसालो केलो तो लावपाचो आनी बरें मसाज करपाचें. मसालो सगळो लागलो म्हणटकीच एक क्लिंग फिल्म घेवन धांपपाचें आनी मागीर रातभर फ्रिजीन दवरपाचें. तो मसालो मागीर तेका बरो ओडून येतलो. रातभर दवरपा टायम ना जाल्यार एक वर तरी लायन दवराय मसालो. आतां दुसरे दिसा बीफ आसात करपाक एक मोठे कांदो बरो बारीक कांतून घेयाय आनी 2 ते 3 सुके काश्मीरी मिरसांग घेयाय. एक प्रेशर कुकरांत थोडें तेल घालाय आनी मातशें तापयाय. तेल तापलो म्हणटकीच कांदो तितूंत बरो भाजाय. कांदो भाजलो म्हणटकीच सुके मिरसांग घालाय आनी 1 मिनट अशें भाजाय. आतां जे बीफ मॅरिनेट करपाक दवरलेलें आमी फ्रिजीन तें बीफ घेवपाचें आनी तितूंत घालपाचें प्रेशर कुकरांत. बीफांनी थोडें उदक सुट्टा तें उदक सयत घालपाचें. आतां हितून 1 टीस्पून साकर आनी 1 टेस्ट मेकर घालाय आनी बरें मिक्स करपाचें. बरें मिक्स करून जालें म्हणटकीच प्रेशर कुकर धांपाय आनी 7 ते 8 विसल माराय तेज्यो. हितून उदक बीन घालपाक कांय गरज ना कित्याक बीफा ऑलरेडी उदक सुट्टलें. मागीर 7 ते 8 विसल जाल म्हणटकीच बीफा कुडकी काडाय अशें करून आनी बारीक स्लायस माराय. सगळें स्लायस करून जालें म्हणटकीच हें बीफ परतून कुकरान घालाय. तितूंत ती ग्रेवी आहा चोय तितूंत घालपाचें आनी मागीर मिडियम उज्याचेर 3 ते 5 मिनटां मातशें तें तापोवपाचें ग्रेवी दाट जावपासून. हेजेर ते बीफाक बरो फ्लेवर ओडून येतलो. मागीर ग्रेवी दाट जाली म्हणटकीच लास्टाक बारीक जिते कोथमीर कातराय आनी हितून घालाय गार्निशींग अशें. आनी हें जालें मागीर आमगेलें गोवन बीफ आसात रेडी.